नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. आज गोंय सरकाराचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप जावंक लागल्यात आनी ते आरोप खंयचे? इव्हेंटांच्या माध्यमांतसून सरकार तिजोरेची लूट करपाक लागला अशा प्रकारचे आरोप आज सरकाराचेर जावपाक लागले. सगळे विरोधी पक्ष सरकाराच्या इव्हेंटाचेर उलयता, इव्हेंटाक खर्च करपी पयशाचेर उलयता, त्याच बरोबर इव्हेंटाच्या माध्यमांतसून पयशाची लूट चल्लेली आसा अशा प्रकारचे आरोप करता आनी ताच्या फुडें वचून ह्या इव्हेंटांचें फलीत कितें काय म्हणून प्रश्न विचारता. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना प्रत्येक गोंयकार आज विचार करपाक लागला की सरकाराचें नेमकें चल्लां तें कितें. केंद्रान पळयलें, केंद्र सरकाराचे त्या पद्दतीचे लूट चल्ले असो आरोप जाता. राज्य सरकाराची तेंच्या पद्दतीन लूट चल्ल्या अशा प्रकारचो आरोप जाता. हालींच्या काळान काँग्रेसीन सरकाराच्या इव्हेंटाचे जे खर्च आसा पळय ताजेर कितकेशेच फावटी उजवाड घातलो, त्याच बरोबर हें सगळें कितें आसा पळय तें उघड करपाचो प्रयत्न केलो. आतां आमी बारकायेन पळयता, एखादें सरकार जनकल्याणकारी योजना राबयता पळय तेन्ना तें योग्य मानलें वयता. कारण कित्याक तर सरकाराचें काम तें जनकल्याणकारी योजना राबोवप, जनतेच्या हिताचें जें कितें आहा पळय तें सरकारान करप. तेजी कारणां कितें तर हें सरकार आसा पळय तें ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल आनी बाय द पीपल. हें सरकार लोकांनी हाडलां, लोकांचें सरकार. तेका लागून सरकारान लोकांच्या बाबतींत जागृत रावप, लोकांक जाय तें करप हें सरकाराचें काम. पूण जेन्ना इव्हेंटांचेर वायफळ खर्च जातलो आनी इव्हेंटांच्या माध्यमांतसून तिजोरेंतसून पयसो भायर काडपाचें काम जातलें पळय तेन्ना निश्चितपणान लोक विचार करतले. आतां ताज्या फुडें वचून एक गजाल आसा, तिजोरेंच्यान पयशे भायर काडले ओके आसा, सरकारान खर्चाक लागून पयशे भायर काडले तिजोरेंच्यान, पण त्या पयशाक अकावंटेबिलिटी आसूंक जाय. खंय खर्च केले हे पयशे हे लोकां समोर येवंक जाय. आनी सरकार आनी शासकीय अधिकारी आसा, प्रशासन आसा, ताचें हें काम. कारण कित्याक तर हे पयशे लोकांचे, तुमचे न्ही. तुमच्या पार्टीचे समजा जर पयशे आसले, सरकार पक्षाचे पयशे आसले आनी ते जर खर्च केल्ले कोणूच कांयच विचारपाचो नासलो. तुमचे फॅक्टरींतले पयशे, तुमच्या धंद्यांतले पयशे तुमी वापरले, कोणूच तुमकां कांयच विचारपाचो नासलो. पण हे पयशे आसा पळय ते लोकांचे पयशे आनी हे टॅक्स पेयरांचे पयशे. आतां ज्या पद्दतीचे आरोप जाल्या, RTI घालून जी माहिती मेळयल्या आनी काँग्रेस पक्षान जे आरोप केल्या तातूंत प्रामुख्यान आमी पळयता 12.43 crores 12.43 कोटी रुपया सरकार तुमच्या दारी ह्या इव्हेंटाचेर खर्च जाले. हे प्रोग्राम जे सरकारान केले पळय तेजेर 12.43 कोटी रुपया खर्च केले. आतां निकतेच जे योगा डे जालो पळय ताच्या वयल्या खर्चा वचून बोवाळ चालू आसा. ह्या खर्चाचें इन्फॉर्मेशन दिलें वचना, खर्च खंय केलो, कसो केलो, कित्याचेर केलो हेची म्हायती दिली वचना. अशा प्रकारचो गंभीर स्वरुपाचो आरोप काँग्रेसीन केला. त्याच बरोबर काँग्रेसीन ह्या संदर्भात स्पोर्ट्स डायरेक्टर जे आसा तांकां घेराव घातलो. अजय गावडेक घेराव घालून तांच्यांनी जाब विचारलो की ह्या खर्चाचो हिशोब जो आसा पळय तो आमकां केन्ना मेळटलो. आतां आमी बारकायेन पळयता, सरकार वेगवेगळ्या प्रकारचे इव्हेंट करता. 365 days हांगासर इव्हेंट चालू आसा अशें म्हटलें जाल्यार तें चुकीचें ठरचें ना. बारकायेन पळयात, खंयचो इव्हेंट हांगासर जायना, सगळ्या प्रकारचे इव्हेंट जाता. आतांच एक हे जाल्यार फाटलो जो 2025 जो चिखल कालो जाल्लो ताचेर कितको खर्च केला, 1.5 कोटीच्या आसपास खर्च केला अशा प्रकारचो आरोप काँग्रेसीन केलो. त्याच बरोबर प्रत्येक इव्हेंट जो जाता त्या प्रत्येक इव्हेंटाचेर कोट्यांनी खर्च करता, पण त्याचो हिशोब दिलो वचना. आमकां एक गजाल मान्य आसा, सरकार जेन्ना इव्हेंट करता पळय तेन्ना खर्च जातलो, पण त्या खर्चाचो हिशोब दिवप हें सरकाराचें काम. कारण कित्याक तर सरकार प्रत्येक मनशाक हांगासर बांदील आसा. इंडिव्हिज्युअल कोणी जरी हिशोब मागलो न्ही जाल्यार तो सरकारान दिवंक जाय. कारण कित्याक तर सरकार तेका जबाबदार आसा आनी बांदील आसा. पण हांगासर तें केलें वचना. पंतप्रधान निधीचो हिशोब ना, तो कोणी मागपाचोय ना आनी वयल्यान सांगता की तें RTIच्या दायऱ्या भितून येयना म्हणून. अरे कशें जातलें? पंतप्रधान हो लोकनियुक्त पंतप्रधान. जे पयशे थंय येता पळय न्ही, पंतप्रधान निधीन जे पयशे येता पळय ते पंतप्रधान निधीन येता. तो इंडिव्हिज्युअल नरेंद्र मोदी हांच्या नांवान ते पयशे येयना. किंवा फाटले कितके पंतप्रधान आसूं न्ही तांच्या नांवान ते पयशे येवंक नासले. बरें, फाटले जितके पंतप्रधान जाले पळय तांच्यांनी केन्नाच म्हणूंक ना पंतप्रधान निधीचो हिशोब मागप ना, हें केन्नाच म्हणूंक ना. मागीर आतांच कित्याक म्हटलें? आतां राम मंदिराचो विशय येयलो, कोट्यांनी रुपयांची लूट जाली, पब्लीक मनी. पण ताचो हिशोब जेन्ना मागूंक गेले तेन्ना भाशा खंयची उलोवंक लागली? कित्याक आमी कोणाक हिशोब दितले? खंय हिंदूंचो पयसो हो आमचो पयसो? अरे तुमी खंयच्यान हाडलेलो तो पयसो तो सांगात मरे. तुमी एक एकट्यान इंडिव्हिज्युअल दान केल्लें थंय? हांवें 100 कोटी दिल्या, तुवें 200 कोटी दिल्या अशें केल्लें तुमी? ना, हे लोकांचे पैसे. ॲक्च्युअली हे इतकेच पैसे न्ही, राम मंदिर बांदपाक लागून जेन्ना 30-35 वर्सां पयलीं पासून पैसे एकठी करपाचें काम सुरू आसलें पळय
त्याचो सुद्धा हिशोब आजपर्यंत ना, आणि ते हजारो कोटी आसा. एक फावट जेन्ना देशभरान यात्रा केल्ल्यो, मागीर त्यो रामशिलाच्या बाबतीन आसूनी, रामज्योतच्या बाबतीन आसूनी, किंवा गंगा जल घेवन गेले पळय तें आसूनी, पण ह्या खंयच्याच गोष्टीचो हिशोब ना. मागीर हे पयशे गेले खंय असो आरोप जाता. लोक उघडपणान सांगता की हे सगळे पयशे आहा पळय ते भारतीय जनता पार्टीच्या कामांक वापरले गेले, पक्ष बांदपाक लागून वापरले गेले. खंयचोय पक्ष आपले पद्दतीन काम करता पळय ताका कोणाची खंयसरूच हरकत आसूं शकना. पूण जेन्ना पब्लीक मनी, लोकांक पिशे करून जेन्ना पयशे घेतले वयता आनी ताचो वापर केलो वयता पळय, तेन्ना ते मुद्दे लोक उपस्थित करतलेच करतले आनी लोकांक तो अधिकार आसा. आतां आमचो मूळ मुद्दो आसा पळय तो सरकारी तिजोरीचो आनी सरकारी तिजोरीन येवपी पयशांचो. आयज आमी म्हणटा सरकार इव्हेंट करता, सरकार इव्हेंटाचेर प्रचंड पयशे खर्च करता, ताच्या फुडें वचून पळयात. आमी आजूय सांगता RTI घालात आनी जे फलक लायले वयता पळय, बॅनरबाजी जाता पळय, ताची माहिती इन्फॉर्मेशन घेयात आनी त्याचो खर्च मागून घेयात. तो खर्च आहा तो कितको जातलो तो पळयात. हें विचारल्याच्या नंतर अनेक लोकांचो इगो वयर सरता. प्रश्न विचारूंक जायना, खंयच्याच लोकांक प्रश्न विचारूंक जायना. प्रश्न विचारलो काय तो देश विरोधी ठरता. पण विचारपा सारखे प्रश्न खूब आसात. तुमी खंयचे देशभक्त म्हणून फाल्यां जर लोकांनी विचारले जाल्यार मागीर तुमी खंयची उत्तरां दितल्यात? आमकां इतक्या टोका पर्यंत वचपाचें ना. पूण जेन्ना तिजोरेंतल्या पयशांचो वापर जाता तेन्ना तो हिशोब दिवप हें सरकाराचें काम. बुद्धिजिवी लोक आज सांगपाक लागल्या कितें म्हणून, सरकारी तिजोरेंतलो पयसो भायर काडून त्याचो खर्च करून ताचेर कमिशन खावपान ह्या सरकारान PhD केल्या, अशा प्रकारचे आरोप बुद्धिजिवी लोक करपाक लागल्या. आनी ते सांगतात ह्या सरकार तितून मास्टरी केल्ली आसा. तिजोरेंतलो पयसो कसो भायर काडप पळय हें सरकाराक बरें खबर आसा. पूण जेन्ना कल्याणकारी योजना ज्यो आसा पळय, लोकांक लागून ज्यो योजना राबयल्या वयता पळय, त्या योजनेंतले पयशे 3-3, 4-4 म्हयने जेन्ना रखडटा पळय तेन्ना हे प्रश्न सदांच लोक उपस्थित करतात. ह्या योजना ज्यो आसा पळय त्यो कल्याणकारी योजना आनी त्यो लोकांक लागून राबयल्यो वयता. खरें म्हणजे केंद्रस्थानी लोक आसूंक जाय. केंद्रस्थानी केवळ मता पुरते आसूंक जायना, तर ते लोक सदांच केंद्रस्थानी आसूंक जाय. कारण कित्याक तुमकां 5 वर्साची बेगमी आसा पळय ती ह्या लोकांची मतां करून दिता. एक मत जें आसा पळय तो तुजो 5 वर्साचो फ्युचर घडयता, तुज्या सरकाराचो फ्युचर घडयता. हें जाणा जावंक जाय, हाचो विसर पडोवंक दिवंक जायना. एक जाणा जावंक जाय, सरकार कोणाचें आसूं न्ही, ते भारतीय जनता पार्टीचें आसूं न्ही, ते काँग्रेसचें आसूं, ते मोगोचें आसूं न्ही, किंवा संयुक्त सरकार आसूं न्ही, ते खंयचेंय सरकार आसूं न्ही, तें सरकार लोकांक बांदील आसता आनी जबाबदार आसता. आयज ह्या सरकारान सिनियर मनीस आसात, 5-5, 6 फावटी निवडून येयल्ले लोक आसात. आयज जे मंत्री पदां भोगतात ते लोक आसात. मागीर तांकां खबर नाय. तांकां जर विचारलें न्ही जाल्यार तेंचोय मागीर इगो वयर येता. तांकांय दिसता की लोकांनी विचारूंक जायना म्हणून. कित्याक विचारूंक जायना? हे लोकांचे पयशे, हे टॅक्स पेयरांचे पयशे. जेन्ना इव्हेंटांचेर खर्च जातले पळय न्ही तेचो आउटकम आसूंक जाय. गोंयांक तेजो फायदो कितें हें कळोंक जाय, गोंयकारांक तेजो फायदो कितें हें कळोंक जाय. आनी जर तें कळटलें न्ही जाल्यार सरकारान तेजो हिशोब दिवचो पडटलो. वगीच खंय तरी आंदोलनां केल्याच्या नंतर मदीं पुलीस घातले, लोकांक आडयले, तांकां अरेस्ट केले म्हणून जावचें ना. जी सरकाराची जबाबदारी आसा, जें कॉन्स्टिट्युशनान सांगलेलें आसा तें सरकाराक करचें पडटलें. हें कितें नवीन सरकार न्ही, हाज्या पयलीं खूब सरकारां आयिल्लीं आसा. 70 वर्साच्या कारकिर्दीन देशभरानूय सरकारां आयिल्लीं आसा आनी गोंयानूय सरकारां आयिल्लीं आसा. वेगवेगळ्या लोकांनी सरकारां भुशयिल्लीं आसा, वेगवेगळ्या पक्षांनी सरकारां स्थापन केल्लीं आसा. पूण तेंच्यांनी हें केन्ना म्हणूंक नासलें. आयज बारकायेन पळयात पयशे खंय खर्च जाता. देशभरान पळयात तुमी कशें चल्लां तें. देहरादून हांगासर 16 दिसां पयलीं ज्या पुलाचें उद्घाटन केलें तो 16 दिसां नंतर भितून गेलो. हांगासर रेल्वे प्लॅटफॉर्माची परिस्थिती कितें जाता ती पळयात, एअरपोर्टाचेर परिस्थिती कितें जाता ती पळयात, पुलांची परिस्थिती कितें जाता ती पळयात. वाऱ्यान पूल पडले म्हणून सांगले वयतात. 12-12 हजार कोटींचे जे रस्ते आसा पळय ते अवघ्या टायमान व्हांवून वयतात. एकाय गोष्टीची शाश्वती हांगासर उरोंक ना. 18 दिसांक 12 पूल कोसळटात, ही अवस्था हांगासर आसा. आनी अशा पद्दतीन पयशांचो चुराडो चल्ला आनी अशा पद्दतीन पयशांची लूट चल्ल्या, हे आरोप आयज देशभरांसून जावंक लागले. आयज डेव्हलपमेंट आहा तो सारको जायना. इथेनॉलच्या नांवान देशभरान बोवाळ चल्लेलो आसा. प्रत्येक एग्जामीचे पेपर लीक जातात. म्हणजे खंयचीच सिस्टम हांगासर सारकी उरोंक ना. डेव्हलपमेंट सारको ना. एज्युकेशन सिस्टमीचे तर 13 वाजयल्या हेंच्यांनी. भवितव्य कितें ह्या देशाचें, ह्या देशांतल्या शिक्षणाचें भवितव्य कितें, त्याच बरोबर ह्या देशांतल्या युथांचें भवितव्य कितें, हो आयज प्रश्न प्रत्येकाक पडलेलो आसा. आनी आज जेन्ना जेन्ना हे प्रश्न उपस्थित करता पळय तेन्ना एक मोठी चिंता लोकां भितर निर्माण जाता. आनी हें आमी कित्याक लागून सांगूंक लागले, तर आयज सरकारां सांगता आमी खंयच्याच गोश्टीक जबाबदार ना आनी बांदील ना. आनी लोकांनी खंयचेच प्रश्न आमकां विचारूंक जायना.
जर गोंयच्या बाबतीन गोंयच्या तिजोरीतले पयशे तुम्ही भायर काडटात आनी खर्च करतात जाल्यार तेचो हिशोब तुमकां दिवचो पडटलो आनी जर तुमी तो हिशोब दिलो ना जाल्यार लोक एकूच सांगतले की तुमी तिजोरेची लूट चलयल्ली आसा। हे आरोप लोक करतले आनी ते आरोप आज सुरू आसा। आयज ज्या पद्दतीन सरकाराची कार्यपद्दती चल्लेली आसा पळय तें पळयलें जाल्यार गोंयचें भवितव्य धोक्यान आसा काय कितें हो प्रस्न आज प्रत्येक मनीस उपस्थित करता आनी प्रत्येक कडेन वयता थंय थंय ज्या ज्या जाग्यार पयशे खर्च जाता त्या त्या जाग्यार गडबड घोटाळ्याची आनी करप्शनाची ही उतरां आसा पळय ही लोक भायर काडपाक लागल्यात। ज्या ज्या जाग्यार पयशे खर्च जाता थंय करप्शन आसा अशा प्रकारचो आरोप लोक करपाक लागले आनी हे जेन्ना आमी सगळें पळयता पळय न्ही तेन्ना आमकां एकूच सांगान दिसता तुमी जर तिजोरेंतले पयशे भायर काडटात न्ही ते इव्हेंटाचेर खर्च करतात जाल्यार पयचो हिशोब तुमकां दवरचो पडटलो आनी तो लोकांक दिवचो पडटलो। कारण कित्याक तर लोकांच्या टॅक्सांसून तिजोरीन येणारे हे पयशे आज प्रत्येक टॅक्स पेयर आहा पळय तो आपलें काम करता आनी जेन्ना अशा पद्दतीन लोकांच्या माध्यमांसून टॅक्साच्या माध्यमांसून पयशे जेन्ना तिजोरीन येतले पळय तेन्ना ताका अकावंटेबिलिटी म्हणटा ती जाय पडटली आनी ती आसची पडटली। आज आमी बारकायेन पळयता आमदार ती भाशा उलयतात कोणी कांय इचरोवंक जायना, मंत्री ते म्हणटात कोणी कांय इचरोवंक जायना, कार्यकर्ते आसा पळय ते म्हणटात कोणी कांय इचरोवंक जायना। म्हणजे गोंय राज्य हें खंयच्या पक्षाची एक फॅक्टरी न्ही। तो पक्ष मागीर खंयचोय आसूं न्ही भले तो सत्तेर आसलेलो BJP आसूं न्ही विरोधान आसलेलो काँग्रेस आसूं न्ही मगो आसूं न्ही RG आसूं न्ही गोवा फॉरवर्ड आसूं न्ही आप आसूं न्ही किंवा खंयचोय पक्ष आसूं न्ही ही तुमची फॅक्टरी न्ही घरची फॅक्टरी न्ही। ती फॅक्टरी तुमची जर आसली न्ही जाल्यार तुमकां कोणूच प्रश्न कांयच विचारचो नासलो। पण हे गोंयचे पयशे गोंयकारांचे पयशे आनी तिजोरी आसा पळय ती गोंयकारांची तिजोरी ही तुमची खंयच्या पक्षाची तिजोरी न्ही। त्यामुळे तुम्ही आन्सरेबल आसा। ही जी आंदोलनां जाता पळय ती योग्य आसा। कारण कित्याक तर त्या पयशांचो हिशोब जाय जो पयसो तुमी खर्च केला तेजो हिशोब जाय। असेंब्लीन बोवाळ जालो 40 लाखांचे लाडू खाल्ले म्हणून 40 लाखांचे लाडू खाव येता काय म्हणटा हांव। हे प्रश्न आज सगळ्यांक पडलेले आसा आनी लोकांक सगळें खबर आसा कोणीच कोणाक कांयच सांगपाचें ना। सगळ्या प्रकारचे आरोप जे आसा पळय ते कोणाचेर जाता कित्याक जाता हे सगळे लोकांक खबर आसा आनी करप्शनाचे आरोप जे आसा पळय आयज सगळ्यांत जास्त जावंक लागलेले आसा। कित्याक लागून जावंक लागले तर खंय तरी सरकार ह्या करप्शनान घुसपाटला काय कितें आमकां ह्या सगळ्या गोश्टींनी चड कांय उलोवपाचें ना। कारण कित्याक तर गोंयकार सुजाण आसा। गोंय बारीकशें गोंय 40 मतदारसंघांचें गोंय अवघे 15.5-16 लाख लोकसंख्येचें गोंय। ताका लागून कोणाक कांय सांगपाची गरज ना। आमदार शेजाराकूच रावता आमदार कितें आहा तो थंयसर कळटा मंत्री शेजाराकूच रावता मुख्यमंत्री शेजाराकूच रावता खासदार आसा केंद्रीय मंत्री आसा ते शेजाराकूच रावतात। सगळ्यांक सगळें खबर आसा। तुमी खंयचीच नवी गजाल लोकांक सांगपाची गरज ना। पण आमचें एकूच म्हणणें आसा जेन्ना गोंयकार तुमच्या कडेन हिशोब मागतलो तोय खंयचो तिजोरेंतल्या पयशांचो आनी टॅक्साच्या पयशांचो हिशोब मागतलो पळय न्ही तेन्ना सरकार जबाबदार आसतलें तो हिशोब दिवपाक आनी तो सरकारान दिवचो पडटलो। न पेक्षा सरकाराचेर जर आरोप जाले न्ही जाल्यार तितून सरकाराक लोकांक दोश दिवंक गावचो ना। कारण कित्याक तर सरकार स्वताची अकावंटेबिलिटी आसा पळय ती लोकांच्या समोर दवरिना। सरकाराचो वेव्हार जर पारदर्शक आसा न्ही जाल्यार सरकारान ह्या सगळ्या गोश्टींची उत्तरां आसा पळय ती दिवची पडटली। इव्हेंट तूं कितकेय कर पण ताचो खर्च आसा पळय कसो केला पळय हो लोकांक तुवें दाखोवचो पडटलो। धन्यवाद।